बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशाचे मुणयारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलें. तो स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत. आमचो पात्रोन सांगेलोय ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. A15 on page number 7. Munsha kati, munsha bodo, vorte adeva, mi vololo, mi dosotaya di canzo. Noma, noma, noma de buriala, voi ba, voi ba, voi ba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. नोवेनाचो पयलो दीस. भुरग्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भुरग्यांनो आनी भाव भयणांनो, भाग्यवंत मिगेल आमच्या गांवच्या आस्काऱ्याचे परबेक 9 दिसांची तयारी आयज आमी सुरू करता. ह्या परबेच्या सोमया विशय ह्या गवळीक वर्साचो तुमी म्हजे गोवाय मनांत धरून आमी नियाळ करतले. हे आयचे नोवेनांत होली क्रॉस, गुमालवाडो आनी ओण्याचे भाट ही भाव भयणां आनी तांचे कुटुंब भेटयतात. तांकां आमी आमा सोमेस्तांक सामिगेलीचे मुजतीन ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा मागुया. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, पयले नवें आमच्या भुरग्यां पासत भेटयता म्हणटच असतोच विशय जो आमी आयकला. भुरग्यांनो,
तुमी म्हजें गोवाय. दर्या कुटुंबान भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताचे कशे भाशेन गोवाय जावंक जाता तें आयज देवाचें उतर आमकां सांगतलें. जायते पावटी जावं आमी आमचे आवय बापूय वडिलां वो भुरगीं आमच्या भुरग्यांक खरें गोवाय जावंक वो खरें क्रिस्ताचें गोवाय करूंक आमचे आकार नेक आमी चुकल्या. बोगसणे मागुया. सोगली आमी सांगाता कुचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदात देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sovia kaklutko Krista kaklutko Sovia kaklutko प्रार्थूया. सर्वेस्प्रा देवदूतांचें आनी मनशाचें मुण्यारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलें. तो स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं काल तेपणी मागता. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गा पोंदाक दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जावंक आनी एक वेळ मरूंक, एक वेळ रावूंक आनी एक वेळ रावलोले उठून काडूंक, एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक, एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रडूंक आनी एक वेळ हांसूंक, एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक, एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते पोत्ते एकठांय करूंक, एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन सोरूंक, एक वेळ सोडूंक आनी एक वेळ सांडूंक, एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ उडोवंक, एक वेळ पिजूंक आनी एक वेळ शिवूंक, एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ द्वेस करूंक, एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जिवंक. मनीस कोश्ट कोत्ता ताचे तांकां कितें मेळटा? मनशा कुलाक देवान एक खेरीत वावर करूंक दिल्लो आसा तो हांव नियालतां. तो कोत्ता तें सगळें दर एका काला परतून कोत्ता. पूण जोरूय देवान सगळ्यांक कालाचेर मनशांक नदर मारून दिल्या, तरूय अरंबाक थावन तें शेवटा परून देवान केल्लें तें ओळखून घेवंक मनशान नजो.
देवाचे उतोरें देवाचे व्हड उपकार. जबाब सोरेस्पोर म्हजें खोडप हांव ताका वाखाणटा. सर्वेस्पोर म्हजें खोडप हांव ताका वाखाणटा. सोरेस्पोर म्हजें खोडप हांव ताका वाखाणटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, दाल म्हजो, शारोन म्हजें. जबाब सर्वेस्पोर म्हजें खोडप हांव ताका वाखाणटा. मनीस कोण सोरेस्परा तुवें ताची पर्वा करचें. मातयेचो पूत कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक, ताचे दीस सावले वरीं नाच जातात. जबाब सर्वेस्पोर म्हजें खोडप हांव ताका वाखाणटा. उद्गार Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. मनशाचो पूत चाकरेक लावन येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समाजाचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. ताणें धाकटुल्ल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताची चडशीं हाडटालो. शिसांनी तांकां बोबाट केली. हें पळोवन जेजू तिडकेलो आनी ताणें तांकां म्हळें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजी चडशीं येवंक दियात. तांकां आडाय नाकात, कित्याक सोर्गीचें रास तसल्याचेंच. हांव तुमकां खरें सांगतां, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेनात ती तातूंत भितर सरचीच नात. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपलो हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. Vacadi tuca Christa. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, आमच्या भावान रॉयसलान आयच्या दिसाचो विशय सांगला आनी कशे भाशेन आख्ख्या नोवेनांत आमी आमचो गंवळीक विशय घेतला त्या विशयांत आमकां कळयलां. ह्या वर्साचो गंवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय. होच विशय मनांत धरून मोगाचे भावा भयणीनो, आमच्या अंजूंचे सान मिगेलाचे पवित्र सभेक आमी हे विशय घेतल्यात. आनी आयचो पयलो विशय, भुरग्यानो तुमी म्हजे गोवाय. भुरग्यानो तुमी म्हजे गोवाय. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, आयचे शुभ वर्तमानांत जें तुमी आयकलां, जेजू भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता. जेजू तांकां आपले वेंगेन घेता. जेजू सांगता मोगाच्यान ही आमची भुरगीं खेळटात, खुशाल जातात. थोडे बॅकग्रावंड मोगाचे भाव भयणो हांव तुमकां दिवंक सोदतां. जेजूचे काळार कितें घडटालें आनी कितें जातालें वो कितें चलतालें, ट्रेडिशन तांचें कितें आसलें. मोगाचें न्हू, जुद्यो लोकां मदें अशी चाल आसली. जेन्ना तांच्या कुटुंबांत
चेडो भुरगो जल्मलो जाल्यार सगळींच खुशाल जातालीं, सगळींच हांसतालीं. पूण तें चेडो भुरगें जल्मलें जाल्यार ताचे मुखामोळाचेर काळोख पडटालो, निराशी जातालीं. तशेंच रोमकाराची चाल अशी आसली. जेन्ना तांकां भुरगो वो भुरगें जल्मलें तेन्ना ती आवयन हें भुरग्याक हाडून घरांत जमनीर दवरूंक जाय आसलें. हे आवयन आपल्या भुरग्याक जमनीर दवरूंक जाय आसलें. आनी घराचो वडील न्हय फकत बापूय जावंक पुरो ह्या भुरग्याचे बापायचो बापूय शापाय वो कोण वडील त्या घराचो आसलो तो येवन भुरग्याक पळयतालो. जरी तर ह्या वडिलान ह्या भुरग्याक जमनीतान काडून हांक्यांत घेतलें जाल्यार वेंगेन घेतलें जाल्यार असलो तांचो भावार्थ आसलो, ह्या भुरग्याक ह्या गोराब्यान आपणायलां. पूण जरी तर हें जमनीर आसलेलें भुरगें ह्या वडिलान आपणावंक ना जाल्यार ती आवयन ह्या भुरग्याक व्हरून कोचऱ्याच्या दोब्यांत उडोवंक जाय आसलें. कारण ह्या भुरग्याक हे गोऱ्याब्यान आपणावंक ना. तुवें कोचऱ्याच्या दोब्यांत घातलेलें भुरगें जावंक पुरो मोरतालें. वो जायते फावटी जे भुरग्याचे बिजनस करतात ते येवन ह्या भुरग्याक व्हरताले. चेडूं भुरगें जाल्यार ह्या भुरग्याक ते पोसताले आनी प्रॉस्टिट्युशनाक यूज करताले. चेडो भुरगो जायत जाल्यार ते तांचे गुंडागिरी असल्यांक ते वापुरताले आपली गुंडागिरी करूंक. आनी असले परिस्थितीन मोगाचे भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना शिसांक पडयता जुदेव ते ह्या भुरग्यांक धाडायतात ते जेजू तांचेर तिडटा. जेजू तांकां बोबाट मारता, भुरग्यांक म्हजी चडशी येवंक दियात. आनी जेजूचे मनांत मोगाचें ना अशें जाता. हे म्हजे शीस म्हजे सांगाताक म्हजी शिकवण घेतात, म्हजे सांगाताक आसात, तरूय ते म्हजें मन म्हजे वॅल्यूज तांचे जिवितांत दिसती पडनात. ते तांचे चाली पोरमोणे वेतात. जावंक पुरो शिसाचे मनांत अशें जालें, आनी भुरग्यांक जेजू बरें आमचे गुरू बरें आमी धाडटले, हाचेवन व्हडलीं कामां आमचे गुरू सरशीं आसात. हें बारीक कामां खातीर हे भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक तांकां हें बारीक काम कशें दिसतालें. पूण जेजून त्या वेळार मनशाक आनी भुरग्यांक कशें मोल दिवंक जाय मोगाचें न्हू तें जेजून दाखयलें. भुरग्यांक म्हजी चडशीं येवं दी, तांकां हाडय नाकात. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, ह्या भुरग्यांक हाडलेली कोण? जावंक पुरो ताची वडिलां, जावंक पुरो बापूय, जावंक पुरो आवय. म्हणटूच जे आवय बापूय खरें देवाचें मोल आनी आपल्या कुटुंबाचें मोल वळखून घेतात ते आपल्या भुरग्यांक देवाक भेटयतात. आयज सामिंगलाचे पोरबेक मोगाचे भाव भयणो, तुमीच चिंतून पळयात. हांवेनूच फिरगोजेन कितले फावटी सांगलां, जीं भुरगीं देवान तुमकां तुमच्या हातांत घातल्यान तीं, आनी जाची जबाबदारी तुमी आवय बापायनी खेरीत भाशेन लग्नाक घेतल्या ती खऱ्यांनी तुमी जबाबदारी पाळल्या जाल्यार पळयात. जे भुरग्याक तुमी देवाक भेटोवंक जाय आसलो, हे भुरग्याक तुमी देवाक भेटयला हो फकत संवसाराचें मोल दाखयलां मोगाचें ना. देखूनच पयलें वाचप तुमी उपशोधक हाचेर तुमी आयकलां जाल्यार मोगाचे भाव भयणो, ह्या वाचपांत आमी आयकता सगळ्यांक वेळ आसा, संवसारांत जेतेल्यांक वेळ आसा. कोविड-19 जायते बऱ्याकूय पडलेलें आसा. कारण आमी सगळीं म्हणटाले वेळूच ना इगोर्जे लागीं मिसाक येवंक, वेळ ना दोतोनीक, वेळ ना वॉल्टर सर्वस, हो कोणाकूच वेळ ना. आतां वेळ देवान तुमकां दिला. म्हणटूच तुमकां संवसारीक वेळाक
ते भुरग्यांक स्विमींग क्लासीस, ते भुरग्यांक म्युजीक क्लासीस, ते भुरग्यांक आनी कितें. मोगाचे भाव भयणो, देवाक दिवंक आमी तुजे लागीं भिक्षी मागतले. भुरग्यां धाडात देवा चडशी, मिसाक धाडात. पूण तुमी तुमचे कान बंद करून आसली. आनी आयज देवाचें उतर म्हणटा, तुमी तुमच्या भुरग्याक जेजू चडशी हाडूंक जाय. जो जेजू आपले हात उक्ते करून ह्या भुरग्यांक वेंगोवंक सोदता, ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद दिवंक सोदता. मोगाचे भाव भयणो, आयज जरी तर आमी भुरग्यांक सांगूंक वेता जाल्यार, भुरग्यानो तुमी जेजूचे गोवाय जाल्यार तांची आकारणीची जबाबदारी तुमचे लागीं आसा. जशी भाशेन तांची तुमी आकारणी केल्या ते भाशेन आमची भुरगीं मोगाचे भाव भयणो ते भाशेन जेजू चडशी लागीं येतलीं. जेजूचे ओ क्रिस्ताचे खरे गोवाय जातलीं. देखूनच मोगाचे भाव भयणो, हांगासर म्हणलेलें आसा, भुरग्यांक म्हजी चडशी येवंक दियात, कारण सोर्गीचें राज असल्याचेंच भुरग्यां सारकें. मोगाचे भाव भयणो, भुरग्यां सारकें सोर्गीचें राज म्हणटा आसतना आमी म्हणनात भुरगीं बरी स्वीट क्यूट, तांचे भाशेन आमी जावया, इतलेंच न्हय. भुरगीं खालती, भुरगीं ल्हान. आतांची भुरगीं हांव नकळो कितलीं खालती आसात आनी कितलीं ल्हान जाता तीं. मोगाचे भाव भयणो, भुरग्यां भाशेन जावन सोर्गीचें राज जोडप म्हणल्यार दोन वस्तूची गरज आसा. वन इज हेल्पलेसनेस एंड सेकंड वन इज डिपेंडन्सी. म्हणटच जीं भुरगीं आवय बापाय विरेत कांयच करूंक जायना, दे आर हेल्पलेस. हो गूण भुरग्यां सारको आमकां आसूंक जाय. वी कॅनॉट डू एनीथींग विदावट आवर गॉड. And that is why we always depend on God, our dependency on God. आनी हे मोगाचे भाव भयणो, एकदम गरजेचें स्वर्ग राज्यांत भितर सरूंक असले भुरग्या सारकें. नॉट देयर क्यूटनेस एंड स्वीटनेस, नॉट देयर ह्युमिलिटी, बट देयर हेल्पलेसनेस एंड देयर डिपेंडन्सी. हे गूण आसत जाल्यार आमी भुरग्यां सारकी स्वर्गा राज्यांत भितर सरतले. प्रतिश्ठा म्हजे भाव भयणो, भुरग्यांक मोल दिवचें जेजू एक कारण म्हणल्यार देव तांकां दाखोवन दिता, जें भुरगें जे आवयच्या कुसव्यान आसा वो कुसव्या भायर आसा, ल्हान आसलें व्हड जाता, तें देवाच्या उपकाराचें. ह्या भुरग्याक तुमी नाकारूंक जायना. देव वेंगयता ते भाशेन आमी ह्या भुरग्याक वेंगोवची गरज आसा. आनी आखरे एक भुरग्यानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जेजून तुमकां आपले खाक्यांत, आपले वेंगेन घेतल्यांत तुमचेर आशिर्वाद घातला. इफ यू आर रियली ब्लेस्ड बाय गॉड, युअर एटिट्यूड शूड चेंज. आनी हाचे विशयांत म्हजो पातकोर फादर एंटनी ब्रिटो मिस जाल्या उपरांत 15 मिनट्यो हाव यू कॅन बी विटनस ऑफ क्रायस्ट हें तुमकां शिकवण दितलो. आनी देखूनच हो पाठ मिसा उपरांत म्हजो पातकोर तुमकां सांगतलो. तर मोगाचे भाव भयणो आनी मोगाचे भुरग्यानो, आमी आमची आकारणी आमचे भुरग्या सगळें बरे भाशेन करुया. आनी भुरग्यानो, पातकुराचे टॉक आयकल्ले उपरांत बारीक मोठ्या वस्तूंनी कशें जेजूचे गोवाय जावंक जाता तुमी तुमच्या जिवितांत पाडचें. आमेन. सगळीं उबी रावया. आनी हे वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे जिवीत नियाळून आनी जेजू सारकें आपलें जिवीत मानून हाडूंक दुसऱ्यांक ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सेवे पासत निस्वार्थीपणी वावरून देवाचे काकुतीचे
खरें गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमकां सगल्या भुरगींच आसतना जेजून विचून काडल्यान, तर ताचेर अनुभवान दिसान दीस वाडूंक बरे क्रिस्तांवां आमी जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी भुरग्यांनी सगळे सुवातेर आमचे ल्हान साद्या जिविता उदेशी जेजूक गोवाय दिवंक आनी देवाचे राजाचे परगटणे वरवीं देवाचे राज संवसारान बांदून हाडूंक बापाची कृपा भुरग्यांक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी होली क्रॉस, गुमालवाडो आनी ओनेचे बाट हे तिनूय वाड्यांतले कुटुंबा पासत बापाची कृपा तांकां फावो जावंक आनी क्रिस्ती तत्वांनी चलोवंक आमी आनी भुरग्यांचे मनांत काळजांत पवित्र सोबेचो आनी मुनिस्कुलाचे सेवेचो बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापाक आमची दाना भेटयतना गीत घेवया. C39 on page number 45. Udiani soria bori, duka baba nirodori. Amka dita Jesu bori, amka dita Jesu bori. Baba amshigir koldana, Jesu ce basro godzadi. Soglia kamka burgyan tuja, Jesu soda chiktun radi. Baba amshigir koldana, Jesu ce basro godzadi. Soglia kamka burgyan tuja, Jesu soda chiktun radi. Udiani soria vagna, disat varmogar baba. Sogotami ditatuka, sogotami ditatuka. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोय मेवून देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, हो वाकाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. देवदूतांच्या मुण्यारपणान तुज्या मुखार तो पावूं आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटोवणी पळमोळीत दुंपावरी तुज्या मुखार सदांच चडूं. हे आमी मागता चे पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
तुज्या अविस्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाक हाडटना तुजीच मोहिमा आमी वाक हाडटा, कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोसणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी 2 फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोस्ता वयर स्वर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दळबार. तांचे सांगाताक तुका पोरणी पाट करून आमी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. हें म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोर गोठुया. सुम्या जेजू आमी ओडोकाता आनी एका शीतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां जिश्ट्या गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवत एकठांय जाल्ल्या आनी हे मिसांत हे नवेनांत वांटो घेतल्यांची खेरीत भाशेन आमच्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मैदाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वोंतोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनां. आमेन. मोगाचें नांव दीत दवरुया आनी हे प्रार्थन जेजू शिकयल्ले मागणें म्हणटना हे मागण्या वरवीं सगळे आमचे ल्हान व्हड भुरग्यांक त्या सर्गीच्या बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पोटोक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जेजे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसोबेचे बावार्थाचे दिसकाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ताची कुडां लोकात आमी शोक वेता ती आमची सोडटी आनी कास्ताळी आसा. पुढचे काकलुतीन आमचे आत्मेक तशेंच कुडी बोलाकी आनी ओकोत दिवं. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडां लोकात म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D4 ऑन पेज नंबर 49. Ashita kalis, ashita kalis, ashita kalis manger. Swadikene, swadikene, swadikene tuja. Ashita kalis, ashita kalis, ashita kalis manger. Swadikene, swadikene, swadikene tuja. Raku
मेलूक mogak moja Ashedakalis, Ashedakalis, Ashedakalis moje जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया, जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, सोर्गीचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गोठायेन सोर्गीचे मार्गार आनी तिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. मोगाच्या फिरगोसकारांनो आनी मोगाच्या भावा भयण्यांनो, फाल्यांचें नोवेन भेटयता हांव तरणाट्यांक. फादर रामिरो लुईस, वागातोचो विगार, मिसाची भेट आनी मिसा उपरांत तरणाट्यांक ल्हानशें टॉक दितलो. सगल्या तरणाट्यांनी फाल्यांच्या दिसाक मिसांत आनी तशेंच ह्या टॉकाक वांटो घेवचो. आनी ताचे उपरांत मोगाचे भाव भयणो, फादर कॅनथ टॅलिस, आमचो दिओसिसीचो डायरेक्टर, करीत भाशेन आमचे फॅमिली सेंटरांत 2 दीस तो आसतलो. मिस तशेंच टॉक दिवंक. पयल्या दिसाक फादर कॅनथ नव्या लग्नांक ते 10 वर्सां लग्न जाल्ल्यांक, आनी उपरांत दुसऱ्या दिसाक 11 वर्सां लग्न जाल्ल्यांक आनी वयर. म्हणटूच फाल्यां फादर रामिरो आनी उपरांत 2 दीस फादर कॅनथ टॅलिस. मागतां फादर कॅनथ टॅलिसाचे टॉकाक सगळ्या लग्न जाल्ल्यांनी वांटो घेवचो, तशेंच मिसाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत मिंगेल आमच्या गांवच्या आस्कऱ्याक मागणी. भाग्यवंत मिंगेल आर्कांच, आमच्या झुजांत तूं आमकां राख. आमचो राखणदार जा आनी सगल्या वायटांतलीं आनी देंवचाराच्या फासांतलीं आमकां निवार. आनी देवान ताचो नाश करूं निर्मी म्हूण आमी तुका सुरगीच्या कुंवरा प्रार्थना. देवाचे पदवेन सैतानाक आनी संवसारांत मनशांचो इबाड करतेल्या खोट्या आत्म्यांचेर झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. ओ उनोदवंत भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, सुरगीच्या कुंवरा, आमचे पासत आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग. म्हज्या देवा, हांव सत मानतां, हांव तुका नमस्कार करतां. म्हजो बरवंसो तुजेर दवरतां आनी तुजो मोग करतां. तुका मानिनात, तुका नमस्कार करिनात, तुजेर पातयेनात आनी तुजो मोग करिनात, तांचें हांव
बोगसणे मागता आमेन. आमचे पासत विनंती करपाक घेवन तुमी घेव. क्रिस्तान बसयले ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थूय. सर्वेस्परा देवदूतांचें आनी मनशांचें मुनियारपण तुवें सोपून मंदावळीन थारायलां. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुज्या लागीं कालतेपणी मागता. आमेन. देवाचो आदार आमच्या थंय सदांच आसूं. आमेन. San Miguel Arcángel, patrón nuestro, ora sorgito, dia daramka, tuje kurpiso, patlau kami tuzo. San Miguel Arcángel, patrón nuestro, ora sorgito, dia daramka, tuje kurpiso, patlau kami tuzo. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमच्या शिकवणेचो पयलो दीस आनी हो पयलो दीस तुमचे पासत खेरीत भाशेन दवरला. आनी ह्या वर्साचो गवळीक विशय जावन आसा यू आर माय विटनेसीस, तुमी मोचे गोवाय. ह्या नोवेनाच्या निमित्तेन थोडी भोव शिकवण तुमचे मुखार दवरता. मोगाच्या भुरग्यांनो, ह्या 2020 वर्सान आमकां एक वेगळेच आव्हान घेवन मुखार वेता. आनी आमी कोणूच नको कितें रावता. भुरग्यांनो, तुमी चिंतूंक लागतली आमी कशें हो गवळीक विशय आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक जाता. देवाचो मोग कर. पयले वस्तू देवाचो मोग कर. देवाचो कसो आमच्यान मोग करूंक जाता. पयले सुवातेर मागणें करूंक जाता. मागण्यांत आमी खासगी मागणें करून आमच्या फामिली बरोबर घोराबियांत मागणें आसता तेन्ना तेच मागणें आसता तेन्ना आमी मागणें करून तशेंच दुसऱ्यां पासत आमी मागणें करूंक जाता. ह्या खासगी मागण्यांत देवाक कडेन आमकां जाय तें मागून घेवंक जाता. दुसरी वस्तू म्हटल्यार मिसाची भेट. ह्या दिसांनी इगोर्ज्यो बंद आसा आनी मिसाची भेट आमकां यूट्यूबार तशेंच CCR टीव्हीचेर आमकां मेवता. दुसऱ्यो वेगवेगळ्यो फिरगोजेच्यो मिसां आमकां मेवता. ह्या मिसाचो आमी वापरूंक जाता. ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक जाता. तशेंच सांताचें जिवीत यूट्यूबाचेर आमी जायत्यो वस्तू पळयता प्रिच्या भुरग्यांनो, पूण सांताचें जिवीत दर एक दीस एक सांताचें जिवीत आमी पळोवन आमचें नॉलेज सांता वयर आमचें नॉलेज सांता विशीं आमचें देवासांव वाडोवंक जाता. तशेंच पवित्र पुस्तक वाच. पवित्र पुस्तक आमी दर एक दीस वाचून आमचे वत्मीक जिवितांत वाडोवंक जाता. देवाचो मोग करूंक जाता. खेरीत भशेन पवित्र पुस्तक वाचतना दर एक दिसाचें वाचप, तशेंच ताचेर आटापलेले नियाळ आमी वाचून आमचें वत्मीक जिवीत आमी वाडोवंक जाता. दुसऱ्यो वस्तू म्हटल्यार फामिलीचो मोग कर. आमच्यान फामिलीचो कसो मोग करूंक जाता. भुरग्यांनो, एक मुन्नी आसा इंग्लिशीन, फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर.
भुरग्यानो कित्याक जो गोराबो एकवटान मागणे कोत्ता, एकवटान जियेता, एकवटान जेवता, एकवटान वावर करता, एकवटान रावता, तांचेर देवाचो आशिर्वाद आसता. प्रिच्या भुरग्यानो आमी कशें आमचो फामिलीचो मोग करूंक जाता. एक वस्तू ती म्हटल्यार आमी मॅजीक उतरां वापरूंक जाता आमच्या फामिलीन. थँक्यू, एक्सक्यूज मी, सॉरी, तशेंच प्लीज अशें आमी मॅजीक उतरां वाचून आमी आमच्या जिवितांत वापरूंक जाता. तशेंच घरच्या वावरांत हातबोट घालून आवय बापाय सांगता तें काम करून तांकां आमचे सहकार दिवन आमी फामिलीचो मोग करूंक जाता. रांदूंक शीक. जायते फावटी आमी कितें म्हणटा, रांदपाचें काम फकत मम्मीचें, रांदपाचें काम जी कोण वावर करूंक येता ताचें. पूण आमी तर रांदूंक शिकता जाल्यार आमच्यान रांदून बरें जेवण रांदून आमचे भलायकेन आमी वाडोवंक जाता. तशेंच आमी गजाली करतना आमी जायते फावटी दुसरी वस्तू, नॅगेटीव वस्तू उलयता वो आतांचे वस्तू उलयता, पूण आमी आदले यादी आमी करूंक जाता. चॅट विथ युअर पेरंट्स, चॅट विथ युअर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. जायते फावटी आमी मोबायलार आसता, जायते वेळ आमी मोबायलार सारता चॅटींग करून, पूण आमी कित्याक आवय बापाय सगळें आमी वेळ सारूंक विसरता. तशेंच सभाव बीन शिवण शिकूंक जाय. आमी टेलरींग शिकूंक जाय, शिकूंक मेवता आमकां. खेरीत भशेन ह्या दिसांनी आमी पळयल्यार जायत्यांनी आमचे मदें रेडीमेड कपडे आमी वापरता, रेडीमेड कपडे आमकां मेवता. म्हणटच प्रिच्या भुरग्यानो आमी तर शिवण शिकता जाल्यार आमचे कपडे आमच्यान शिकूंक आमकां मेवतले. तशेंच वांगडात भाव भयण वांगडात खेळून वेळ सारूंक जाता. तशेंच घोराब्या वांगडा आवय बापा आनी तशेंच भाव भयणां सांगाताक बसून आमी टिवीचेर कितें तरी प्रोग्राम पळोवंक जाता, सांगातान आमी जेवूंक जाता. ह्या लॉकडावनार जायते अशें वाडलां. आमी सांगातान मागणें करूंक, तर सांगातान जेवूंक आमी ह्या बरे वस्तूचेर आमी वाडला. तशेंच तिसरो वस्तू म्हटल्यार सृश्टीचो मोग कर. सृश्टीचो कसो आमी मोग करतले, सृश्टीचो कसो आमी सांबाळ करतले. ह्या सृश्टीचो सांबाळ करूंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर आमी झाडां पेडां लाय. जायते फावटी आमच्या घरा फाटल्यानूच किचन गार्डन अशें ह्या थोडे दीस फाटीं हांवें पळयलां एक वॉट्सॅप ग्रुपाचेर आमच्या गांवांत जायते जाणांनी ह्या किचन गार्डन केलां. तांचे वेजिटेबल्स, भाजयो ते रोयल्या आनी तांचे वेळ सारला. तशेंच आमी ते शिकूंक जाता. तशेंच प्रिच्या भाव भयणो दर एक वर्स आमी आमचे बर्थडे जल्म दीस समरमता आनी जायत्यो देस्पेज जाता आनी आमकांय तशें दुसऱ्यांक कुशालकाय कोत्ता. आमी तर दर एक जल्माच्या दिसाक दर एक वर्स आमी एक झाड लावून आमी ते बरें परफॉर्मन्स घेता जाल्यार, निगा घेता जाल्यार काय बरें जातलें तें आमी चिंतुया. तशेंच सांगाताक, आमच्या फॅमिली सांगाताक आमी ह्या सृश्टीचो सांबाळ करूंक जाता. बापूय वावुरता तेन्ना, आवय वावुरता तेन्ना आमी आमचे हात बोट घालूंक जाता. तशेंच कचरो ह्या व्हडलो प्रश्न आमच्या ह्या देसांत ह्या काळार. म्हणटच प्रिच्या भुरग्यांनो हो कचरो खूंय उडोवचें, कशे भाशेन आमी हे उपाय घेवचे आमी चिंतूंक जाय. म्हटल्यार आमी जायते फावटी खूंय उडयता, एक आमकां वायट संवय आसा. स्कूल आसूं, घर आसूं, खूंय आमी कचरो उडयतात. पूण आमी ह्या गव्हर्मेंट, ह्या सरकार सांगता ते भशेन आमी आमचे कचरो आमी सेपरेट करून, सेग्रिगेट करून आमी ताचे उपाय घेवंक जाय. तसोच चवथो वस्तू म्हटल्यार तुजो अभ्यास कर. आमची इस्कुलां बंद आसा, पूण आमचें विद्या बंद आसना. आमकां आमचें शिक्षण बरें जावंक जाय जाल्यार आमकां
ऑनलायनार क्लासी येता, आमकां ऑनलायन क्लासी आसता. टिचरी बरे हें करून ट्रबल घेवन आमचे पासत ऑनलायन क्लासीक हाजीर आसात, आमकां शिकयतात, आमकां डावट्स विचारूंक मेळटा, आमकां येता ते डावट्स विचारूंक मेळटा. म्हणटो स्पिरिटच्या भुरग्यांनो आमी ह्या संदी आमी वापरूंक घेया. आमी तशेंच आमी आमकांच वेळ दिवंक गरजेचें. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक वेळ दिता पूण आमकां वेळ दिवंक आमी विसरता. आमकां वेळ दिता तेन्ना जायते आमकां हॉबीज आसता, आमचे हॉबीजान आमी वाडोवंक जाता, प्रॅक्टीस करूंक जाता. देखीक आमी सायकल चलोवंक जाता, म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट वाचून आमी प्रॅक्टीस करूंक जाता. घरा भोंवतणीच आमी फुटबॉला प्रॅक्टीस करूंक जाता. आमी तशेंच आमच्या इश्ट मित्रांक कॉल ऑर मॅसेज करूंक खबर घेवंक जाता. तशेंच आमी गायन आयकूंक जाता, तशेंच गायन म्हणूंक जाता, म्हणून प्रॅक्टीस करूंक जाता. म्हणटच स्पिरिटुअल भाव भयण जायते फावटी अशें वेळ सरता तेन्ना आमचे वेळ आमी मोबायलार तशेंच टिवीचेर जाता. आमी एक वस्त मनान धरूंक जाय, जायतो वेळ आमी मोबायलार आनी टिवीचेर आमी सरता जाल्यार खरेंच आमच्या भलायकेचेर तशेंच आमच्या जिविताचेर आमी हें करता, आमी स्पॉयल करता. म्हणटच स्पिरिटुअल भाव भयण आमी स्पिरिटुअल भुरग्यांनो आमी सदांच ह्या मोबायलार हें करता तेन्ना जायतो वेळ सरनासतना आमी पळोवंक गरजेचें. तशेंच निमाणी वस्त म्हटल्यार आमी आमकां जशें मोग करता आमी दुसऱ्यांकूय मोग करूंक जाय. म्हटल्यार दुसऱ्यांच्या दारां पावून दुसऱ्यांक आदार दिवंक जाय. आमी जेन्ना आमचे क्लासीन ऑनलायन क्लासीन टिचर शिकयता तें दुसऱ्यांक कळना जायत तांकां आमच्या इश्टांक हेल्प करून आदार दिवंक जाता. तांकां आमच्यान जाता तितले मॅसेज करून कॉल करून तांकां आदार दिवंक जाता. आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आमी ह्या आमच्या इश्टांक आपोवन हें करूंक आमी हाजीर जावंक जाता. पॉजिटिवली आमी दुसऱ्या विशीं आमी उलोवंक जाता. स्पिरिटुअल भाव भयणीनो आमी तर ह्या सगळ्या वस्तूचो उपाय घेयत जाल्यार आमचे कडेन गोत्ता ते भाशेन करून आमी करता जाल्यार सामकेल आमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो. आमचे सदांच आमकां सदांच राखतलो. आतां तशेंच आमी ह्या गवळीक विशय आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक जाता. आतां बेसांवक यात. बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर पडो. आमेन.